Gayanat song E10, page number 5, E10. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मो आणि पवित्र आत्म्याचो एक वो तुमचे सोवे आसू तुमचे मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजू चल्लो वाट देवाच्या मोगाची जेजू उलयलो देवाच्या येवजणेची आनी जेजू जियेलो जिवीत देव जिविताचे देखून जेजू म्हणटा हांव वाट सोत आनी जिवीत देखून जेजू जावन आसा तिकाण सासनाचे ही कल्पना आनी ह्या सेवा धर्माचो सार मनान बाळगून आमचें जिवीत पुनर्जिवन जेजूच्या प्रकाशान बोर म्हूण विनम्र काळजान ह्या मिसान मागुया आनी चिंतना मनान दवरून फावो ते परी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख धरुया देवा लागीं बोगसणे मागुया सगळीं बरोबर हांव पातकी सोर पुर्विदार देवा आनी तुमकां भावणी म्हजो विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा दारून बरें सरून हांवें जाय ती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत भगवान सदांचो कर्मी सगळ्या देव तुका भक्ता आनी तुमकां भावणी म्हजे खातीर आमच्या विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपूत विधात देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Please.
एक घड़ी भर ओगीस रहा हम सगल्यो गरजो देवा मुखार उबारुया उदी करून ह्या दिसांनी सगळो संसार कष्टवता अडचणीक सांपडलेलो आसा ती जाणां पिडेंत आसात जायती जाणां तांची देखभाळ करतात सगळ्यांक मागण्यांत उबारुया देवा आमच्या बापा तुझ्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय आनी तुजी आपणायलोली भुरगीं केलाय तर आमचेर तुज्या प्रितीच्या भुरग्यांचेर खोनवाळायेन दिश्ट घाल जेजूचेर आमी भावाट दवरतां देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासनाचें दायज जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन दुर्दूताच्या इतिहासा वेले वाचप शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या सुदैवांचेर गुणगुणूंक लागले कित्याक दिसपोट्टे सेवेंत तांच्या विधवांचेर विसोर पडलेलो ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हणलें देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वाचची सेवा आमकां बरी सोबना त्या पासत तुमी बाबा भयणीनो तुमच्या मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित आत्म्यान आनी जाणवायेन बोल्लोल्या 7 जाणांक विचून हें काम आमी तांच्या हातान सोंपोवचें आनी आमी सगळो वेळ मागण्यान आनी देवाचें उतर ओरगोटच्या कामांक लायतल्यो ही येवजण सगळ्या सोबेन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित आत्म्यान बोल्लोल्या इस्तेवाक विचून काडलो आनी ताच्या बरोबर फिलिपाक प्रोकोराक निकानोराक तिमोनाक पार्मेनासाक आनी आंतोकियेच्या नवशिसा निकलावाक हांकां ताणें दोर्दुतां मुखार व्हेले आनी हांणी मागणें करून तांचेर हात दवरले सर्वेस्पराचें उतर शिपडोत वेतालें आनी जेरुजाल्यांत शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुष्कळ याज्ञिकांनी पुऱ्यान भावार्थाक व्हेंग मारली देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती सगळीं म्हणुया जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती बऱ्या मनशान सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्लास सोडात प्रमाणीक कालच्याच्या मनशांक असली वाकांनी सोंपता
सितार वाजोवन तांकां दिनवासात दाताराची किन्नोरी धरून तांकां सोद गितां गायात सबाब जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवू तुजी प्रीती सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें सोकली ताची कर्तुत्वां विश्वासीपणाची नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताची मोगाची सर्वेस्पराचे प्रीन संसार उपोट पडला जबाब जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तोशेर आमची देवू तुजी प्रीती सर्वेस्पराची कोण भोक्ती करतात तांच्या मायमोगाचेर कोण विश्वास देवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दानो दितलो सबाब जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवू तुजी प्रीती भाग्यवन पेद्रोचे पयले चिठी वेले वाचप प्रितीच्या नो सोमीचे जीव फातर मनशांनी पोरो घाल्लो पूण देवान विसून काडलोलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातर तो ताचे सोरी येयात अशें तुमचे जिवीत फातर कशी एक आत्मीक घर बांदूंक पावतल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात तसले आत्मीक योन भेटूंक एक पवित्र याज्ञिकी कूल घडटल्यात कारण पवित्र पुस्तकाचेर अशें म्हणलेलें आसा पळयात सियोनांत हांव एक कोणशा संदीचो फातर घालतां हांवें वेचून काडलेलो आनी मोलादीक फातर तो जो कोण ताचेर विस्वास सोदता तो फटोवचो ना म्हणजे तुमकां विस्वास ठेवतल्यांक तो मोलादीक पूण विस्वास ठेवनात तांकां तो बांदप्यांनी पोरो घाल्लो कोणशा संदीचो जालो आनी मनीस आदरून पडटात तसलो फातर मनशाक सोकला उडयता तसलें खडप सोबताचेर विस्वास दवरूंक ना म्हणून ते तुका आदरून पडटात हेंच तांकां देवाचें निरोम पूण तुमकां देवान काळोखांतली भायर काडून आपल्या विचित्र उजवाडांत पावयल्यान आपले कर्तुत्वां वाखाणूंक तुमकां वेचून काडलोलें कूळ रियाळ याज्ञिकी कूळ संस्कारलोलें राष्ट्र आपली खाशा पोरसा देवान केल्यान देवाचें उतर हें उद्गाराक सोगलीं उबी रावया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू जुवावा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शु वर्तमान जेजून आपल्याशी सांग म्हणले तुमचे काळीज उचांबळ जावं नये जसो तुमी देवाचेर विश्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कळ सुवातो आसात अशें न्हय आसलें जाल्यार
हांव तुमकां स्वत तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो, आनी वचून तुमकां स्वत तयार केले उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशीं व्हरतलो अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात, आनी जंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणत. तोमासान ताका म्हणलें, सायबा तूं खंय जाय ते आमी नकळो, तर वाट कशी जाणा जातल्यो? जेजून ताका जाप दिली, वाट सत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाचीय ओळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणलें, सायबा आमकां बाप दाखय, इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका प्रतिपाल केलो, फिलीप इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका ओळखूंक ना? जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता, तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता? हांव बापा सोवी आसा आनी बाप म्हजे सोवी आसा म्हूण तूं सत मानिनाय? जीं उतरां हांव तुमकां सांगता तीं हांव म्हजेच वस्तूंगी उलयना, पूण म्हजे सोवी आसा तो बाप आपलीं कर्तृत्वां करीत आसा. म्हजे सत मानून घेयात. हांव बापा सोवी आसा आनी बाप म्हजे सोवी आसा, कर्तृत्वांक लागून तरी सत मानात. हांव तुमकां सत सांगता, जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करतां तीं कर्तृत्वां आपुणूय करतलो आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तृत्वां करतलो, कित्याक हांव बापाशी वेतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. प्रीतीच्या भाव भयणीनो, दोतोनीच्या वर्गांत जेन्ना एक ल्हान भुरगें आपली मुळावी दोतोन शिकता त्या वेळार आनी जायत घडयेक आमकां पासून जेन्ना आमी ल्हान भुरगीं आसलींत तेन्ना जायत्यांनी एक प्रश्न विचारलेलो. भोव करून आमची देव संदेशकारां कॅटेकिस्ट हो प्रश्न आमकां विचारतालींत. आनी प्रश्न कितें काय हो, वाय डीड गॉड क्रिएट यू? देवान तुका कित्याक रुचला? आनी आजचो जाबाब आमच्या खानार घालून हो जाबाब आमी देखोर बाय हार्ट शिकलोले तुमकां घडये खबर आसतली. आनी आजचो जाबाब भोव सोंपो, टू नो हीम, टू लव हीम, टू सर्व हीम एन्ड टू बी हॅपी with him forever. ताची ओळख घेवंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी सासनाच्या सासनांक ताचे थंय खुशाल रावूंक. भाबणीन हो जाबाब जावन आसा आनी हो प्रश्न जावन आसा भोव सोंपो, भोव सोंपो सादो प्रश्न तो, पूण हातून एक व्हडलो मिस्तेर, एक व्हडलो गूट उगडापो जाता. आमच्या जिविताची सुरवात देवा थंय आसा, देवा कडल्यान आयिल्ली आसा, आनी आमचो शेवट पत्तून देवा थंय वेता. आनी हेच मनान धरून पवित्र सभा आमचे दर एकल्याचें जिवीत, पुराय क्रिस्ती जिवीत सुरवातेक ते शेवट पर्यान संस्कारांनी भोत्ता, गुंतून हाडटा, नेटयता. आनी हाका लागून पवित्रताय, देवीकपण आमच्या जिवितान ह्या संस्कारांतल्यान भितर सोदता.
सुरवात ते शेवट पर्यंत आमकां हे संस्कार पवित्र सोबेन घडून दवरलेले आसात. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नियाळ केल्यार जेजू हाचे विशीं इल्लोसो उजवाड घालता. जिविताची 30 वर्सां ह्या संवसारांत आनी उपरांत सुमार 3 वर्सां शिसां बरोबर सरल्या उपरांत आतां ताचो वचपाचो बाप आतां पोत्तून वचपाचो वेळ पावलोलो. बाप आतां पोत्तून वचपाचो वेळ आनी हाका लागून शिसां बरोबर रावून थोडेशें निमाणें उलोवप, फॅरवेल डिस्कोर्स म्हणटात ते भाशेन थोडेशें उलोवप आपलें जेजू करतलो. आनी तातूंतल्यान तो सांगतलो आपूण आतां बापाच्या घरा वेतलो तुमकां सुवात तयार करूंक, तुमकां सुवात तयार करूंक हांव बापा थंय वेतलो आनी उपरांत तुमकां पोत्तून व्हरूंक येतलो. हाचे विशीं जायत्यांचीं मनां घडये घुस्पलींत, शीस घडयेक दुबावले, कित्याक जेजून म्हणलेलें आपूण वेता थंयसर तुमी येतल्यात, तुमी वाट जाणत, तुमी थंयसर येवंक जाय, हीं जेजूचीं सादीं उतरां. शीस दुबावलेत आनी तातूंतलो एक व्हडलो दुबावपी म्हळ्यार तोमास विचारता, सायबा तूं खंय वेताय तें आमी नकळत, तर आमी वाट कशी जाणा जातली. जेजून जबाब दिलो, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. बाबडीनो हो जिविताचो व्हडलो गूट, जेजू वाट सोत आनी जिवीत. सोत म्हळ्यार कितें? सोत म्हळ्यार कितें? पिलातान जेजूक विचारलें जुवामाचे शुभ वर्तमान 18:22 वर्ड. ससनाचे जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय? मातेवाचे शुभ वर्तमान 19:22 वर तो गिरेस्त तरणाटो येवन जेजूक विचारता. आनी विशीं जायते प्रस्न पवित्र पुस्तकांत विचारलेले आसात. भाबणी न्हू हे प्रस्न, सत कितें, जिविताची वाट कितें, जिवीत खंय मेळटा आमकां, ससनाचें जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय, देव आमकां खंय मेळटलो, सुर्गीची वाट खंय मेळटली, सरकार कितें आसा, हे सगळे प्रस्न पवित्र पुस्तकांतूच न्हय फकत जॉन एकल्याचे ते. आयज तुजे आनी म्हजे हे प्रस्न न्हयच फकत म्हजे आनी तुजे, पूण सगळे क्रिस्तांवांचे हे प्रस्न न्हयच फकत क्रिस्तांवांचे, पूण सगळ्या समाजाचे हे प्रस्न न्हयच फकत आयच्या समाजाचे, पूण जी पिळखां येवन गेली आनी फुडाराक येतली तांचे प्रस्न. सत कितें, जिवीत कितें, जिविताची वाट खंय आसा, खंय आमकां पावयता. नाका लागून जायते जाण जाणार मनीस हे प्रस्न जबाब दिवंक सुटावे करूंक वावुरलेत पुस्तकांनी, उलोवपांनी, चिंतनांनी, भाशणांनी. हाचे विशीं जायतें बरोवन दवरलां आनी जायते जाण वाट मारूंक दाखयतले, ते वाटेन वच बाबा सरकार पावतलो, बाय गो तूं हे वाटेन वच तूं सरकार पावतलें, हें सगळें सांगून दवरलां. पूण जेजूचो जबाब वेगळोच, प्रश्न जायते आसात पूण जेजूचो जबाब एकूच, वाट स्वतान जिवीत हांव. हाका लागून बाबडीन जाणेन जेजूक आपल्या जिविताचो माज केल्लो आसा. तांचें जिवीत वेगळेंच आसा, तांचें जिवीत वेगळेंच. आयज तूं खुशाल आसाय? आसत घडयेक, फाल्यां आसतलो काय? आयज तूं दुखी आसाय घडयेक, फाल्यां दुखीत आसतलो काय? आयज तुजेशीन कांय ना, फाल्यां कांयच आसचें ना काय? आयज तुजेशीन दान दौलत गिरेस्तकाय सगळें आसा, पयशे आसात, फाल्यां आसत काय? बाबडी न्हू जो वेळ आयज आसा तो फाल्यां आसचो ना. वेळान सगळें बदलता आनी बदलत वेता. हाका लागून जायतीं जाणां म्हजो पांय बासून जायते फावटी सांगता आनी भोव करून आमची जाणटी हीं उतरां ह्या संवसाराचें पॉयंट चल्ल्या उपरांत म्हणटलींत, हें सगळें फट म्हणटलींत, संवसार फोटींग, संवसारान सगळें फट म्हणटलींत. आनी कित्याक काय? तातूंतय एक जाणवाय आसा, कारण आसा, कित्याक ताणें पळयलां सगळें बदलता
एक सारखें कांयच उरना पूण बाबणीन एक सोदां काळ उत्तोलें एक सोदां काळ उत्तोलें तें म्हळ्यार जेजू जेजू जो आसलो जो आसा जो आसतलो सदां सोदां काळ तोच नाका लागून हांव म्हणटालो जाणीन आपली खुशालकाय आपलें सूख आपलो संतोश आपलें पुराय जिवीत ताचेर मांडून दवरलां तांची खुशालकाय काबार जावची ना तांचो संतोश सोंपचो ना तांचो आनंद काबार जावचो ना तांची गिरेस्कायेन कांयच उणें उरचें ना तांचेशीन सगळें आसतलें कित्याक जेजू तांचे थंय आसा पयलें सदांच सोर्गीचें राज हेर सगळें तुमकां मेळटलें जेजूक सदांत जेजूक तुमच्या मुखार घालात जेजूचेर सगळें तुमचें थारायात ताका तुमचें ठिकाण करात हेर सगळें तुमकां मेळटलें खुशालकाय तुमकां मेळटली आनी अशें जेन्ना आमचें जिवीत जातलें जी दोतोन आमी भुरग्यांपणार शिकलोलीं देवान आमकां कित्याक रचल्यांत ती दोतोन आमी जिवितान जियेतलींत देवाचो मोग आमी कोत्तलींत देवाक आमी खोरेपणी वळखतलींत पेल्या रुपान देवाची सेवा आमी कोत्तलींत आनी आमचो शेवट जाल्या उपरांत आयजांनी सदां काळ आमी देवाथांय सासणाक खुशाल आसतलीं जेजूक आमच्या जिविताचो माज करुया ताच्या मार्गार आमी चलुया सगळीं उबी रावया आनी वेळार आमचो भावार्ट व्हडल्या ताळ्यान उच्चारुया सत मानता देवाक सोर पदवीदार बाबा स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रुसणारा आनी जेजू ख्रिस्ता तो पवित आत्म्या उर्मी गोर समोर आकवार मोरे थांयचो मोलो पोस पिला तो काळ ताणें खोस उसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका मिगी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पुर्वेदार देवा बाबाचे उजव्या बसला थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबीत करून घेतलो सत्मानता पवित्रात्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणी कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन थोडी आमची प्रार्थना बावटेचे मागण्या उदेशी बापाक उबारुया आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया आपल्या जिविताची वाट जेजूचे शिकोवणेर मांडून हाडून बापा लागी मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया सोतान आनी नितेन आपले पोचेची सेवा करूंक विशाल मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया आमच्या दुस्माना पासत मागुया कुसडेपणाची वाट आमी सोडून दिवन संतोशाचो मारोग आपणावन जिवितांत एकामेकाक दिवंक आमकां आयतें मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतल्या पासत मागुया आमच्या कुटुंबांनी जेजू वाट सोत आनी जिवीत ही भावाटाची खुणां मनांत धरून आमच्याय जिवीत जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां सरळ मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया बुधळ बापा थोडीशी प्रार्थना तुजे थंय आमी उभारल्यांत
दयाळेन आनी खोनवाळेन ती आयकून घे म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. बेटोनेच्या वेळार आमी ज्ञान घेवया. देवा उतोर आमी घेतला गायनाचो अंक C15 पेज नंबर 34 C15. म्हज्या बाबणीनू म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाकात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमी आमच्या नक्के पवित्र सोबेच्छा देवा सर्वेस्पोर मानून घेवन. सासनाच्या देवा आमच्या बापा तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटावन तुज्या याज्ञिकपणान तुवें आमकां वांटो दिलाय. देखून तुजे विणो तुजे विंचलोले याज्ञिकी पोरजेच्या हातांतलें हें जेजूच्या मोन्न आनी पुनर्जिवनपणाचें बलिदान कोनवळायेन मानून घे क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळ सावभारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोरखाळी आनी सोरताय आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकांचो लांब यूग सोंपलो इबाळलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सोपुर्णायेक पावलो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखत. आपले स्कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें
हो तुम्ही सोमेस केयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली तुमी सोमेस घेयात आनी हातली पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारो उतोलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बवाटाचो गोट परगोटुया बाबा जेसूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या सोंपून गेल्ल्या पासत मागुया. पूर्ण जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुआर मारी देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बाग्यून झुजे बाग्यून धर्म दुता बाग्यून झुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगता त्याचे जो थाय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोरवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुटमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां तुजी कशी स्वर्ग जाता तशी संसारांचो आमचो दिसपटो ग्रास जमका दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यां बोगशिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताल्लीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखांतांतली वाठाय.
कित्याक राजवट की पोतव्यान मोहिमा तुझी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबड्याचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दि आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक सुमियाची शांती सदकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक हस्त्या तोंडान शांती दिवया देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकुदकोर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकुदकोर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर वचचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांनी घेतना आमी गायन करतले हांव म्हज्या जेवणाक येयात D28 पेज नंबर 62 D28 प्रार्थुया खोनवळ्या बाबा सोर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भुरलाय आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ली नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सोर पदवी दादे बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक आमी गायन घेवया कुशाल स्वतांच गायनाचो अंक F13 पेज नंबर 91 F13
Kushan tado sami rauche, mokam chivi.